खंय तरी तुजी ही केस क्रॅक जाल्ली आसा आनी आमी व्हेरी सॉरी, आमी इतले लेट तुमच्या घरा आयले. पूण what is your first reaction when you heard this news? खरें म्हाका आनंद जालो. Case which has no blind case. हांवें खूब ट्राय केली क्लूज दिवपाक. आमी कितले क्लूज दिले, पूण it was a blind case. कोणाक म्हूण धरतलो? म्हजे हांवें सगळे म्हणजे वर्कर सुद्दां म्हजे हॉनेस्ट आनी हांवें थोडे थोडे सांगले, पूण म्हाका सगळ्यांनी हेल्प केलो. म्हाका पी I phone करता, डीवायएसपी फोन करता आनी म्हाका तांच्यांनी बरें बरें सगळें सांगलें. एस पी वास्को आमचो, जो आमचो पीएसआय, आमचो पीआय शेरीफ जॅकीस, ताणें सुद्दां फोन केलो म्हाका. सोन फोन करत आसलेले ते, आज तुका आमी हीट दिता, मातशें पळय कोण मेळटा तुका जाल्यार सांग. फोटो दाखयताले म्हाका आनी दीस बी ना, रात बी ना, राती 2 कांक सुद्दां म्हाका फोन केला तांच्यांनी, हांव मनशाक वळखता, त्या मनशाक वळखता करून. हांव तांकां खरें तांचे उपकार मागता. डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे वास्को डीवायएसपी आमचो गुरुदास कदम आनी मुरमुगांवचो पीआय आमचो हो वैभव नायक आनी आमचो शेरीफ जॅकीस हांचो सगळ्यांचो उपकार मागता. खरें तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमची केस तांची जितली बेगीन रिजॉल्व कशी जायनासली, ती कशी क्रॅक जाली आमकां म्हाकाच खबर ना. It was a blind case. लोक बोवाळ मारताले की पुलिसाची इन्वेस्टिगेशन स्लो आसा, हें आसा. आयज खंय तरी कळून आयलें की police has done their job. तुका ते कितले फावट फोन करता दिसाक? How many times they taking update? Right one first day पासून सांगतालो. पीसीआर व्हॅन कशी आयली विदीन नो सेकंड. हांव देंवता, इंजर्ड देंवला. पीसीआर हांगा 3 धांवसर. हांवें तुमकां सांगलें, इतले फास्ट हांवें पीसीआर खंय पण नाच पळोवना आनी इतले फास्ट पोलीस इन्वेस्टिगेशन. आनी म्हाका लोक म्हणटा हांगा बसून, अरे, कितें करता पोलीस, हें करता. हांवें सांगलें, तुका कितें खबर आहा? तुका कांयच खबर ना. म्हाका ते दीस दीस रात मीत म्हाका कांय ना. म्हाका फॅमिली सगळ्यांक फोन करत आहा ते, अरे, ह्या मनशाक वळखता, त्या मनशाक वळखता, तूं केन्ना आयलो, केन्ना गेलो, तो केन्ना आयलो, जॉईन जालो केन्ना सांग. अशें म्हाका ते कशेंच सोडूना. आनी मागीर ताका सांगलें, तूं बाबा तांचेर हें घालनाका, आरोप घालनाका. They are on the right track on the and they will definitely crack the case. तुका खंय तरी दुबाव आसलो की पुलीस क्रॅक करूंक शकता म्हणून? 100%. म्हाका गॅरंटी, 101%. आनी क्रॅक कशी जातली केस. गोवा पोलीस is, हांव right from the beginning I am telling you, Goa Police is number one. But as of नाव, जेन्ना तुजो मालमत्ता रिकवरी जालो जावं इतले तुजे मनीस सापडले, how do you feel now? आतां भितरल्यान तुका कशें दिसता? You had ever imagine की इतले बेगीन जातलें काय म्हणून? ना, हें हांवें केन्नाच चिंतूना. हाका आनी एक 6 म्हयने, 7 म्हयने वतले म्हूण केले, पूण खरें आमी डेफिनेटली आतां आज कितले दीस रे? 6 दीस. 6 दिसान इजी क्रॅक केस जावप म्हणजे it is very difficult. इतलो गोवा तूं म्हणनाका, Goa is very small. गोवान कितलीशी एरिया आसा तांकां लिपपाक बिपपाक. आनी ती क्रॅक खंय केस जाल्या? बँगलोर. I really appreciate Goa Police. Case crack जाली, तूं कितें सांगूंक सोदता आयज? आज एक्चुली न्ही हांव इतली खूश आसा न्ही की I don't have any words. हांव उलोवपाक खूब सोदतालें, पूण जेन्ना म्हाका तुजें हें आयलें ती मिडिया, जाल्यार म्हाका वर्ड्सच ना कितें कितें उलोवचें आनी कितें ना म्हूण कळना. जाल्यार हांव एक thankful for the police department आनीक हांव डीआयजी वर्षा शर्माक न्ही हांव एक थँकफूल म्हणटा फ्रॉम my heart, कित्याक तिणें एक चॅलेंज मारिल्लें एक लेडिसान की आपूण हांकां धरुनूच दाखयतलो आनी तिणें लेडिसाचो लेडीज रिस्पेक्ट दवरलो. I am very salute for her. आनीक हांव सगळे लोकांक थँकफूल आसा. आनीक आतां हांव सकाळ फुडें जे गेल्लें पळय, तेन्ना म्हणटालें की म्हाका वचपाक आतां भंय भियाव दिसता आनी आतां हांव जाल्यार एक पांयार वचपाक तयार आसा अशें दिसता म्हाका. आतां तुका घरा वचपाक परतें भंय दिसना? ना. इतले दीस तुका भंय दिसतालो. आता आमी फाल्यां पोटली सोटली घेवन आमी चल्ले घरा. आमकां कांयच भंय दिसना आतां. Now you are finally आमी आतां कांयच ना. आतां आमकां दिसता की एक सरपाच्या बिणाक न्ही हात घालो असो दिसता आनी ती केस आतां रिजॉल्व जाल्ली. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.